नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. तरणाट्यांनी पोल्ट्री उद्देगांत व्हड प्रमाणांत येवचें ते खातीर सरकार गरज ती मदत करपाक तयार आसा अशें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं अयोग्य वक्तव्य केल्ल्या प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांचेर सरकारान कायद्या प्रमाण आनी शांतीकायेन कारवाय करची अशें आवाहन चर्चीन केलां. नामनेच्या नाम फावंडेशनाचे विश्वस्त तशेंच अभिनेते नाना पाटेकर हांचें व्याख्यान गोंय विद्यापिठांत फाल्यां जातलें. आनी हवामान खात्यान आयज फाल्यां राज्यांत पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. राज्यांतलो पोल्ट्री उद्देग नेटान वाडीक लागून तरणाट्यांनी व्हड प्रमाणांत ह्या उद्देगाच्या मळार येवचें आनी ते खातीर राज्य सरकारा कडल्यान तरणाट्यांक फावो तें सहकार्य मेळटलें अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलां. फोंड्यांतल्या एग्रो बाजार प्रकल्पांत गोवा पोल्ट्री फार्मर्स अँड ट्रेडर्स असोसिएशना वतीन घडोवन हाडिल्ल्या पोल्ट्री वेवसाया संबंदी मार्गदर्शन कार्यावळींत मुखेलमंत्री उलयताले. गोंयांत पोल्ट्री वेवसाय वाडयलो जाल्यार आमकां दुसऱ्या राज्यांचेर आदारून रावचें पडचें ना. तेच प्रमाण कोट्यांनी रुपयांचो वेवसाय आमी जो हेर राज्यांक दितात तो पयसो राज्यांतूच उरतलो आनी कितलेशाच गोंयकारांक ताचो आदार मेळटलो अशें गरजवंत तरणाट्यांक सरकार गरज ती सगळी मदत करपाक तयार आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. संघटनेचे अध्यक्ष जयकृष्ण नायक हांणी पोल्ट्री उद्देगा संबंदी माहिती हे कार्यावळींतल्यान दिली. राज्यभरांतले साबार कुकडां पोसपी तशेंच वेपारी ह्या मार्गदर्शन कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांणी केल्लें वक्तव्य अयोग्य आनी अपमानास्पद आसा. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांचेर सरकारान कायद्या प्रमाण कारवाय करपाक जाय, मात हेर म्हत्वाच्या प्रस्नां कडेन आड नदर जावची न्हय म्हूण दर एकल्यान शांतीकायेन घडणुकेचो निशेध करपाक जाय अशें आवाहन चर्चीन केलां. कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस संस्थेचे कार्यकारी सचीव फादर मेवरीक फेर्नांडीस हांणी हे विशीं पत्रक जारी केलां. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांच्या कारवायेची मागणी जनतेन शांतीकायेन करची. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांच्या वक्तव्यान क्रिस्तांवूच न्हय जाल्यार हेर धर्माच्या लोकांच्यो लेगीत भावना दुखावल्यात. गोंयांत आयज पर्यावरण नश्ट करपी कार्यावळी सुरू आसात. फुडाराक गोंय राखपा खातीर पर्यावरणाची जतनाय करपाची गरज आसा. राज्या मुखार हेर बरेच प्रस्न आसा. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकाराच्या अटकेच्या मागणेक लागून ह्या म्हत्वाच्या प्रस्नां कडेन आड नदर जावपाक जायना. हाची जतनाय दर एकल्यान घेवपाक जाय अशें चर्चीन म्हळां. शांतीकायेक पालो दिवपाचो उलोय चर्चीन मारला. गोंय विद्यापिठांत फाल्यां गोवा बिझनेस अध्ययन फाट्या वतीन फोमेंतो व्याख्यानमाळे खाला नाम फावंडेशनाचे विश्वस्त तशेंच नामनेचे अभिनेते नाना पाटेकर हांचें व्याख्यान जातलें. व्याख्यान फाल्यां सकाळीं 11:30 वरांचेर ब्लॉक बीतल्या रसायनशास्त्राच्या सभाघरांत जातलें. वेवसायिकताय आनी सामाजीक संवेदनशीलताय नाम फावंडेशन केस स्टडी ह्या विशयाचेर अभिनेते नाना पाटेकर आपले विचार व्याख्याना वरवीं मांडटले. ही कार्यावळ सगळ्यां खातीर उक्ती आसा. अभिनेते पाटेकार हांणी सामाजीक बांदिलकाय राखीत 2015 वर्सा नाम फावंडेशनाची सुरवात केल्ली. हे संस्थे वरवीं तांणी महाराष्ट्रांत शेतकारांच्यो जावपी आत्महत्या तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतल्या शेतकाऱ्यांच्या प्रस्नांचेर उपाय काडपा खातीर आपले यत्न चालू दवरिल्ले. नाम फावंडेशनाचे वतीन तांणी शेतकाऱ्यांक अर्थीक मदतूय व्हड प्रमाणांत केल्या तशेंच शाश्वत शेती करपा खातीर शेतकारांक उर्बाय दिल्या. संबंदीत व्याख्यानाचो लाव सगळ्यांनी घेवचो अशें विद्यापिठान मागलां. गोंयचे दर्याशिमेचेर बेकायदेशीर रितीन भितर सरून बुल ट्रॉलिंग करपी मालपें कर्नाटकांतल्यो 2 बोटी नुस्तेमारी खात्यान जप्त केल्यात. काल फांतोडेर 5 वरांच्या सुमाराक ही कारवाय केली. दरिल्ल्या बोटींतल्या नुस्त्याची पावणी करून बोट धन्यांचेर खर कारवाय करतले अशें नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलां. फाटल्या कांय दिसां सावन थळाव्या नुस्तेकारांनी मालपेंतल्या बोटी गोंयचे दर्याशिमे भितर सरून बेकायदेशीर रितीन नुस्तेमारी करतात अशी कागाळ केल्ली. हे फाटभुंयेर ही कारवाय जाल्या. सरकारान लोकांच्याच कराच्या माध्यमांतल्यान मेळपी पयशे लोकांक परतून मेळचे म्हूण विविध येवजण्यो राबयल्यात. ह्या येवजण्यांचो लाव लोकांक सोंपे रितीन घेवंक मेळचो हे खातीर समाज वावुरपी संजय बर्डे हांणी म्हापशें तशेंच गोंयच्या लोकांक आदार दिवपा खातीर साहस फॉर गोवन्स हेल्पिंग हँड हे मदत कार्यालय सुरू केलां. अशे तरेचो उपक्रम राज्यांतल्या हेर समाज वावुरप्यांनी हातांत घेवचो आनी लोकांक आदाराचो हात दिवचो अशें आवाहन शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी केलां.
खोर्ले म्हापसा ह्या मदत कार्याचें उक्तावण केले उपरांत मंत्री रवी नायक उलयताले. सर्वसामान्य लोक सरकारी कचेऱ्यांनी पावूंक शकनात अशा लोकांक हें मदत कार्य लावकारक थारतलें अशें तांणी मुखार म्हळां. पारंपारीक दिवली पेटोवन आनी शीत कापून ह्या मदत कार्याचें उक्तावण मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं जालें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान आयकतात. हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत मध्यम पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण 6 आनी 7 ऑक्टोबराक येलो अलर्ट जारी केला. 8 ते 11 ऑक्टोबर ह्या काळांत कसलोच अलर्ट जारी करूंक ना. राज्यांत 24 वरांत पुज्य 8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. शेनवारा पणजे चडांत चड तापमान 1.9 अंश वाडून 32.9 अंश सेल्सियस जाल्लें. मुरगांव चडांत चड तापमान 1.3 अंश वाडून 32.2 अंश सेल्सियस जाल्लें. पणजे उण्यांत उणें तापमान 25.8 अंश जाल्यार मुरगांवां उण्यांत उणें तापमान 26 अंश आशिल्लें. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या 5 दिसां खातीर राज्यांत चडांत चड तापमान 30 ते 32 अंश आनी उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 अंश आसपाची शक्यताय आसा. 1 ते 5 ऑक्टोबर ह्या काळांत राज्यांत सरासरी 5.7 मिलीमीटर मजगतीं सांगे हांगा सगळ्यांत चड पावस म्हळ्यार 30.6 मिलीमीटर. हाचे उपरांत म्हापशां 13 मिलीमीटर, फोंडें 10.4 मिलीमीटर, वाळपंत 8.3 मिलीमीटर जाल्यार पणजेंत 7.8 मिलीमीटर आनी सांकळेंत 2.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. गोंयचे नामनेचे संवादिनी वादक पुंडलीक धुळापकार हांकां नामनेचो महाराष्ट्र गोंय संगीत रत्न पुरस्कार फावो जाला. महाराष्ट्र गोंय पुरस्कार भोवमानीत शिवाजी मंदिर नाट्यगृह दादर मुंबय, कला आनी संस्कृती संचालनालय गोंय सरकार, स्मिथ हरी प्रोडक्शन मुंबय आनी आमदार शिवसेना सचिव किरण पावसकार तशेंच नामनेचे ज्येश्ठ सिने नाट्य अभिनेते दिग्दर्शक आनी निर्माते अरुण नलावडे हांच्या सहकार्यान धुळापकार हांकां हो पुरस्कार फावो जाला. अभिनेते अरुण नलावडे आनी नाट्य कलाकार भालचंद्र उजगांवकार हांचे हजेरींत मुंबय जाल्ले खाशेले कार्यावळींत धुळापकार हांकां हो पुरस्कार भेटयलो. फाटल्या कांय दिसांनी गोंयांत दर्यांत न्हंयेंत वा हेर उदकाच्या सुवातीचेर कुडी सांपडपाचें प्रमाण चड वाडलां. गोंयांत जानेवारी ते सप्टेंबर ह्या 9 म्हयन्याच्या काळांत 67 जाणांक बुडून मरण आयलां. तातूंत आत्महत्या केल्ल्या मनशांचोय आस्पाव आसा. ह्या काळांत सगळ्यांत चड 10 घडणुको पणजे आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्यो आसात. उजो पालोवपी दळा कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण वयले काळांत उजो पालोवपी दळाक बुडपाच्या घडणुकां विशीं 108 कॉल आयिल्ले. तातूंत 67 जाणांक बुडून मरण आयलें जाल्यार 4 जाणांक वाटावपाक यश आयलें. तशेंच हे मजगतीं उदकांत पडिल्ल्या 4 जनावरांक वाटावपाक दळाक यश आयलां. पणजे, पोरणे गोंय, मडगांव आनी सावर्डे वाठारांतल्यान बुडपा संबंदांत दरेकी 5 कॉल आयिल्ले. लोटली, मुळगांव, केपें वाठारांत बुडून मरण येवपाच्यो दरेकी 4 घडणुको घडल्यात. चिचणी, म्हापशें, पेन द फ्रांस आनी ताळगांवां दरेकी 3 घडणुको घडल्यात. जाल्यार हणजुणें, असोळणें, कळंगुटे, काणकोण, कुडतरी, कांदोळी, करमळी, दुर्बाट, शिरदोण, गांजे वाठारांत बुडून मरण येवपाच्यो दरेकी 2 घडणुकांची नोंद जाल्या. जाल्यार फेब्रुवारी ते मे ह्या गिमाच्या म्हयन्यांनी पेंवपाक गेल्ल्या 27 जाणांक बुडून मरण आयिल्लें. जानेवारी 2025च्या निमणे सप्तकांत जावपा आशिल्ले JEE परिक्षेक लागून गोंय शालांत मंडळान आदींच्या वेळापत्रकांत बदल करून 12वीची परीक्षा मुखार धुकळ्ळ्या. हाका लागून 1 फेब्रुवारी 2025 सावन सुरू जावपी 12वीची परीक्षा 10 फेब्रुवारी 2025 सावन सुरू जातली. 28 फेब्रुवारीक ही परीक्षा सोंपतली. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळान उजवाडाक हाडिल्ल्या परिपत्रकांतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन राज्यांत जावपी 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर प्रतिनिधी नोंदणी प्रक्रिया सुरू जाल्या. दर वर्सा इफ्फी प्रतिनिधी नोंदणी चड करून 8 ते 13 सप्टेंबर मेरेन सुरू जाता म्हूण अंदू कळाव जाला. सध्या राज्यांत इफ्फीची तयारी चालू आसा. गोंयच्या मन रिजवण सोसायटीन वेगवेगळ्या कामां खातीर निविदा जारी केल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. तरणाट्यांनी पोल्ट्री उद्देगांत व्हड प्रमाणांत येवचें ते खातीर सरकार गरज ती मदत करपाक तयार आसा अशें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं अयोग्य वक्तव्य केल्ल्या प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांचेर सरकारान कायद्या प्रमाण आनी शांतीकायेन कारवाय करची असो उलो चर्चीन मारला.
नामनेच्या नाम फावंडेशनाचे विश्वस्त तशेंच अभिनेते नाना पाटेकर हांचें व्याख्यान फाल्यां गोंय विद्यापिठांत जातलें आनी हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां राज्यांत पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.